बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची निमाणी तारीख दीस मंगळार मार्च 31. भाग्यवंत हप्त्यांत आम्ही असा. तर आता आयच्या वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें नियाळ केला आनी ह्या दिसांनी थंयसर आमी प्रवादी इजायान बरयल्ल्या पुस्तकांतली वाचपा नियाळ ते आसा. प्रत्येक जावन देवाच्या सेवका विशयींत ताणें बरयल्लीं 4 गितां आसात आनी तांतलें दुसरें गीत आयच्या दिसा नियाळाक आसा, फाल्यांच्या दिसा आनी एक आसा आनी उपरांत निमाण्या शुक्रारा दीस आनी एक गीत आसा. थंयसर तो नियाळ तुमी आयकुंचो. तर हांगा आमी वांजलाचेर नियाळ करया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13 वळी 20 आनी 1 तावन 30 आनी 3 पर्यंत आनी उपरांत 30 आनी 6 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. इतलें सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळून म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयंत जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसां मदलो एकलो जेजूक चड मोग आसो ताचे बोगलेकच तेंकून बसलोलो. कोणा विशयीं तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हूण सिमोन पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन, सुम्या तो कोण म्हूण विचारलें. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमोन इस्करियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तोवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक बेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासून अशें म्हळें म्हणून जेवणाक बसलेल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक खायल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जायजे म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो. तोवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरून गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सुवें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्या. पूण हांवें जुदासाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमोन पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सुम्या तूं खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां पाट धरून येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सुम्या आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासो तूं जीव दिवंकय हांव तयार आसा. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासो तूं जीव दिवंक तयार आसाय मो? सतच हांव तुका सांगता, कोंब्यान सात घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. देवाचे उतर हे वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भवन आनी भणीनो, चिंत्या त्या दीस तुमी जेजू सांगाता जेवणार आसल्यात. जेजूच्या निमाण्या जेवणा वेळार आता तुम्ही जेजू सांगता भोवल्यात, जेजून सांगलें आयकलां, जेजून केल्लें पळयलां, ताचे सांगता जेवल्यात,
भोवल्यात. आणि आता एकच पोटी तो म्हणटा की तुमचे मदलो एकलो म्हाका विश्वासघातान परदीन करतलो. नाही पोरकी मनीस, नाही वैरी, बदलाक वन ऑफ यू, तुमचे मदलो एकलो. आणि तेदना ते सक्कड विचारतात, हांव गितो लॉर्ड इज इट आय. हांव चिंता अजून सवाल तेंच, लॉर्ड इज इट आय. आता जेजू कितें करता पळया, जेजू जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो. आणि जेजून उंड्या कुडको दिल्लो. आणि तवळच्या कालार अशें उंड्याचो कुडको दिवचो म्हळ्यार मोगाचो संकेत, फ्रेंडशिपाचो संकेत. आणि जेजू हो मनीस आपणाक विश्वासघातान पराधीन करता म्हूण कळीत आसल्यारय ताका आनी एक अवकाश दिता, ताचे संगी फ्रेंडशिप बांदून हाडूंक ताचो मोग करूंक जेजू पेसाडता. पूण बायबल म्हणटा सैतान ताचे भितर रिगलो, सेटन एंटर्ड इनटू हिम. तो उठलो आनी भायर गेलो, तेदना रात जाल्ली. उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो आनी तवळ रात जाल्ली. सेटन एंटर्ड इनटू हिम अँड इट वॉज नाईट. हांगासर रात जाल्ली म्हळ्यार खली रात, रातीची रात गी न्हय, अत्म्याची रात, अत्म्याची रात. आता तुम्ही चिंतात की जुदास अशें विश्वासघातान पराधीन करूंक एका दिसान ताणें प्रयत्न केल्ले म्हणून, वा एका दिसान एका घडयेन ताणें विश्वासघात केलो म्हणून ना. हे एक स्लो प्रोसेस. पातकां लिपोवची, पयशांचेर सडीत आशा आनी कुरपेक काम करूंक सोडनासतना रावचें. हिडन सिन, अटॅचमेंट टू मनी आनी रेसिस्टन्स टू ग्रेस. भोवन आनी भयणीनो, एक सत आमी वळखून घेवचे की कोणी मनीस एकच पोटी पडना, बगार सवकास आनी सवकास तो पडता. इगर्ज मातेची दोतोन आमकां शिकयता की मॉर्टल सिन रिजल्ट्स इन द लॉस ऑफ चॅरिटी and the privation of sanctifying grace. मापातक मोग आमचे ते उणे जावचे मुखांतर आनी देवाची कृपा आमचे ते वा देवाच्या कृपेक आमी काम करूंक सोडनातले वरवीं मापातक जाता. Mortal sin results in the loss of charity and the privation of sanctifying grace. जुदासान उंडो घेतलो, पूण कितें जालें जाणें, देवाच्या कृपेचो तिरस्कार केलो. भोवन आनी भयणीनो, दोन सवालां आमच्या वैयक्तीक खासगी नियाळाक. आमी देवाच्या कृपेक आमचे तें काम करूंक सोडलां गे, वा आमच्या जिवितांत देवाच्या कृपेक काम करूंक सोडिनातले कांय तरी एरियास आसात गी. हांव मिसाक भाग घेता, एवकरिस्त सेवता, पूण आनीकी डबल स्टँडर्ड जिवीत जियेता गी. भोवन आनी भयणीनो, हांवें जेजूक बारीच लागीं आस येता. कुडीन जावं प्रोमिसाक वेचें, मागणें म्हणचें, बायबल वाचचें, सक्कडी कामां कर. पूण आत्मीक रितीन हांवें जेजू तावन मस्त पयस आशेत, अशें जाता गी. आता नेक्स्ट हांगासर आसा मनीस पेद्रू म्हणटा, सोम्या हांव तुजे खातीर म्हजें जिवीतय त्याग करूंक साध्य आसा वा रेडी आसा. लॉर्ड, आय वील ले डावन माय लायफ फॉर यू. आयकतना बारीच खुशी जाता. हिरो बरी पेद्रू दिसता. आनी जेजूचो प्रमाणीक शीस अशेंय आमकां दिसून येता. पूण जेजू म्हणटा, तूं म्हाका 3 फावटी नेगारतलोय. आता पेद्रू थंय जेजू वयर मोग नातलो गी, मोग आसलो. तर पेद्रूचें प्रॉब्लेम कालें. पेद्रूचें प्रॉब्लेम सेल्फ रिलायन्स, म्हळ्यार देवाच्या कृपेचे की तो आपणाच्याच सत्तेचेर चड पातयेवन आसलो. म्हज्यान जाता,
म्हज्यान प्रामाणीक रावयेत, म्हज्यान विश्वासी रावयेत, हांव जेजूक प्राण सहित दिवंक तयार आसा. पवित्र पुस्तक म्हणटा कोरिंथीकांक बरयलेल्या पहिल्या पत्रांत, लेट एनीवन हू थिंक्स दॅट ही स्टँड्स टेक हीड लेस्ट ही फॉल. जो कोण आपणाक उबे रावंक जाता, घट रावंक जाता म्हूण चिंता, तो इल्लें धैर्य घेवन दी, वा तो इल्लो सत्राय घेवन दी, कित्याक ताणें पडची साध्यता आसा. भोवन आनी भयणीनो, जुवांच्या वांजलांत जेजून येदळूच सांगलेलें आसा, म्हजे विणें तुमच्यान कितेंच करूंक जायना. एपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथिंग. भोवन आनी भयणीनो, आमचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार आमचें थंय इल्लो पेद्रूय आसा, इल्लो जुदासय आसा. जुदासा भाशेन आमी पातक करता आनी पेद्रू भाशेन आमी जायते प्रॉमिस करता जेजू. करेजमाचो काळ सुरू करतना ह्या करेजमाच्या काळार तें सोडटा हें सोडटा म्हणून आमी जेजूक प्रॉमिस केलें न्ही गी. पूण आज एक बरो अवकाश, हे प्रॉमिस निचेव कितले आमी फुलफील केल्यात, कितले आमी पाळल्यात, आमी चुकता. आतां डिफरन्स हें, व्यत्यास हें, जुदास निराशी जावन गेलो, पेद्रू आपणाची चूक वळखूंक लागलो. आतां जुदास गेल्लेंच थंयसर जेजू म्हणटा, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. नाव इज द सन ऑफ मॅन ग्लोरिफायड. पळया, विश्वासघात करची प्रक्रिया सुरू जाल्या, काळोख येदळूच आयला, आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा की आतां महिमा मनशा पुताक लाभली. तर जेजूक महिमा म्हळ्यार काले, महिमा म्हळ्यार आमी चिंतचे परी यशस्वी न्ही, सक्सेस न्ही, बदलाक महिमा म्हळ्यार अखेर पर्यंत मोग, लव अनटू दी एंड. भोवन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा, हॅविंग लव्ड हिज ओन ही लव्ड देम टू दी एंड. ताणें आपणाच्यांचो मोग केलो आनी तेय अखेर पर्यंत मोग केलो, अखेर पर्यंत मोग केलो. पवित्र सभेची दोतोन आमकां शिकयता, द क्रॉस इज द युनिक सॅक्रिफायस ऑफ क्रायस्ट, द सोर्स ऑफ इटर्नल सल्वेशन. जेजूचो खुरीस जावन आसा आमच्या आत्मीक वा आमच्या सास्तीक साल्वासावाचे मूळ वा सोर्स. भोवन आनी भयणीनो, आमकां खुर्सा विणें महिमा जाय, आमकां सॅक्रिफिसा विणें पुनर्जीवनपण जाय. पूण जेजू आमकां दाखयता की समर्पणा विणें महिमा ना. देर इज नो ग्लोरी विदाउट सरेंडर. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल केवल एक हिस्ट्री न्ही, बदलाक एक आरसो, इट्स अ मिरर. आनी भाग्यवंत हप्तो एक डिसिजन करचो वेळ. वय कालें डिसिजन, तूंय जुदासा बरी काळोखान पॉयंट करूंक मुखार सरताय गी, वा पेद्रू भशेन पश्चातापाची दुकां गळोवंक तयार आसाय. हें सवाल तुका आनी म्हाका. तूं तुजेरच पातयेवन जियेताय गी, वा तूं देवाच्या कृपेक सरेंडर करताय. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू परत्यान तो उंडो आमकां दिते आसा. कसलो तो उंड्याचो कुडको, ताच्या मोगाचो, ताच्या कृपेचो, ताच्या हाजीरपणाचो. त्या देखून हे आमी सिरियस घेवंक आसा, सिरियस घेवंक आसा. केदना आमी पातक विंचता पळया, तेदना आमी ताचे तावन पयस वेता, आमी काळोखांत पॉयंट करता, आमी काळोखांत मेटान दवरता. केदना आमी सूख वळखता, आमी परत्यान उजवाडात येवशी मेटां काडटा. तर आमची मेटां सदांय उजवाडाची जावं दी म्हूण मागोन आतां कीर्तन आमी सांगता मागया. श्लोक. मुझें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. मुझें तोंड
तुझी सडवण परगडटलें सोम्या. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन मुझें तारण कर. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडटलें सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा मुझें कडाप, मुझे भद्रतेचो आसरो. जा तूं मुझें जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच मुझें कडाप आनी मुझें कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या नसत्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडटलें सोम्या. तूं धनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेरतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशीतावन तूंच म्हजो चलयनार. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडटलें सोम्या. कशें वर्णव म्हूण म्हाका कळना. तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयत आसतले. देवा, म्हजे भुरगे प्रायेरतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुजीं असर्यां वर्णीत आसा. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडटलें सोम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगच्या इश्टनो, आस्तावनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन चलता. मंगळारा दीस सकाळीं 6 वरार मिसाचें बलिदान आसा आनी त्या उपरांत सक्रामेंत आराधनाक दवरतात. आनी हें आराधन बुधवारा सांजेर 9 वरां मुसोर आसा. 9 वरार सक्रामेंताचें बेसांव आनी त्या उपरांत मिसाचें दिनवसणेचें बलिदान. ह्या 40 वरांनी विविध पंगड येवन हांगासर विविध प्रकारांनी आराधन चलून व्हरतात. कॅरिझमॅटीक मागणे, ध्यानाचे मागणे, पवित्र पुस्तकाचो नियाळ, लेक्सियो दिविना, पवित्र पुस्तकांतली किर्तनां घेवन ताचे मुखांतर सोम्याची स्तुती, केवल संगीत वाजंत्र वापरून इन्स्ट्रुमेंटल म्युजिका मुखांतर सोम्याची स्तुती, ताचे उपरांत घुमटां वापरून आमी सोम्याची स्तुती करची आसा. तेजे मागणे आसा, जेजू मागणे आसा, अंतरीक पेकोवणे खातीर मागणे आसा. अशें विविध प्रकारांनी हांगासर आराधन आमी चलोवन व्हरता. आनी मंगळारा दीस रातीचें नायट विजील मानदीक बाब अब्बू पद्रॅप, एब्राहिम डिसोजा SVD, त्या उपरांत फादर बोनिफस पिंटो आनी फादर प्रवीण पिंटो, फादर सिरिल लोबो हे चलोवन व्हरतात. तशेंच भजनांनी आमी सोम्याची स्तुती करची आसा. आनी अशें अपुर्बायेन आमी ही 40 वरां सोम्याची स्तुती करून करसिता. आनी तुमी ह्या 40 दिसांचो करेज कितें आसा तो खंडी जावन ह्या 40 वरांच्या आराधना मुखांतर संपूर्णायेक पावोवंक जाता. तुमकां समेस्तांक ह्या आराधनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मोविन डेस्मंड पिरेरा, सिस्टर ट्रेजा मार्गरेट, दोगी कर्मेलीत, दुल्सी नोरोना फुजीर मंगळूर टावन, लविना डिसोजा बायलूर मुर्डेश्वर टावन, विल्फ्रेड डिसोजा कॅनडा टावन, स्टेल्ला डिकोस्टा कोडंगळ्ळी टावन, विनेट पिंटो दुबय टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच बाबिना रोड्रिगस अंधेरी मुंबय टावन. देवादीन जाल्ल्या हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.